येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जेवण, सांडे नाका सोडे नाका, पावतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जियेऊ नाका. मोजा जेसू मोजा सौम्या, मोजा देवा मोजा जेवण, सांडे नाका सोडे नाका, पावतो माका हर एक दिस तुझे बगर माका जियेऊ नाका. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. येता तुझ्या मंदिरात सौम्या, रावता तुझ्या काळजात गावधन्या. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता. तुका पळवा शेतान, तुका मेळवा त्रेतान, तुझ्या वेगे रावून आसरो घेता. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा द्यावा, समोग आणि पवित्र आत्म्या समेव आमचं एक वर्ष सदांच तुमचे सवे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो, आम्ही लहान असताना जायते दांटून पडतले कित्याक, आणि जेन्ना आमी दांटून पडतले आमची आवय बापाय वडिलां कितें म्हणटाली, खंय वयर पळोवन चलताय रे म्हणून, खंय वयर पळोवन चलताय म्हणून. म्हळ्यार अर्थ कितें, तांणी सांगिल्ल्याचो अर्थ कितें, सकला पळोवन आमी वयर पळोवन चलतना दांटून पडटा आनी आमच्या पांयांक मार जाता वय म्हणून. पूण आज आत्मीक रितीन आमी कशें दांटून पडटा, आमी सकला पळयता देखून आनी वयर पळयना देखून. कूड आमची जावं पुरो दांटून पडटा, ह्या कुडी गाय जातात आमी वयर पळयल्ल्या वरवीं, पण आमच्या आत्म्याक गाय जातात आमी सकला पळयल्ल्या वरवीं. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर आयकोंक मेळटलें, तुजी म्हजी आमची नदर सदांच जेजूचेर दवरलेली आसो म्हणून. त्या दाळ आमी आत्मीक रितीन सकला पडची ना. देखून जायते फावटी आमी सकला पडल्या तर आमची नदर ह्या संवसाराचेर, संवसाराच्या वस्तूंचेर, ड्रेसकायचेर, पदवेचेर आनी खंयच्या खंयच्याचेर दवरलेल्या वरवीं आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी पडल्या. देखून ह्या फुडां पडोवंक नजो तर आमची नदर जेजूचेर दवरूंक कशी व्हरया. येदोळ पर्यंत ताजेर नदर दवरून जियोंक चुकल्या तर ताजे लागच्या भक्साने मागया. मात न्ही आमचो भावट बरसो पातयेन विश्वास आमची नदर जेजूचेर नातलेल्या वरवीं घट जावना, तीर जावना आनी हेरांक जेजूची आमची वाट उक्ती जावना तर एकामेका लागच्या भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती बदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध, ह्या पासून सदांच हांव पार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे विनती करत प्रार्थना. सर्पदुदा देवमचे काकलोत करून सर आमची पात खा मुक्षन आमकां ससनच्या जिविताक पावो. सोमिया काकलोत, सोम्या काकलोत, प्रेसा काकलोत, प्रेसा काकलोत, सोमिया काकलोत, सोम्या
देवा महिमा देवा महिमा देवा बाप्पा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सगळींच्या भोवमंगळ बापा सर्गान संसारच्या रचणारा तो सर्गार सिंहासनाचेर बसोन आसाय आमची नदर तुजेर आनी तुज्या महिमेचेर दवरून जिवंक आनी त्या वरी पवित्र आत्म्याक स्तेपना बरी आपणावंक आनी त्या वरी सदांच तुज्या एकवटांत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमकां करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी रायांचे पहिले पुस्तक चॅप्टर 19 वर्सेस 9 to 14. किंग्स फर्स्ट लेटर चॅप्टर 19 9 to 14. रात सरचे खातीर तो थंय एका भुयारांत भितर सरलो तेन्ना सर्वेस्पराचे उतार ताका आयकूंक मेळ्ळें. एलिया तूं हांगा कितें करताय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबराच्या देवा पासून उर्बेन भरलां पूण इस्रायेलींनी तुजो सल्लो मोडला. तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिवेशी मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. सर्वेस्परान ताका म्हणलें, भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. उपरांत सर्वेस्परू त्या वाटेन उतरून गेलो. सर्वेस्परा मुखल्यान एक ओड बलिश्ट जड वारें मारलें. त्या वाऱ्यान दोंगर फुटयले आनी कटपासो चूर केलो. पूण सर्वेस्पर जड वाऱ्यांत नाकलो. जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली पूण सर्वेस्पर भुंयकांपींत नातलो. भुंयकांपणी उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पर उज्यांत नातलो. उजो उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो. तो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड दंपलें आनी भायर सरून तो भुयारांत भितर सरचे कडेन रावलो. एका ताळ्यान ताका म्हणलें, एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळबराच्या देवा पासून उर्बेन भरलां पूण इस्रायेलींनी तुजो सल्लो मोडला. तुज्यो वेदी मोडल्यात. तुज्या प्रवाद्यांक तलवारीन जिवेशी मारल्यात. हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. देवाचें उतर हें. देवाची वडोकार. शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळता. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. शांती शांती
शांती सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्रोत्म शांती दिता शांती तुका मेळता देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्र शांती दिता शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळता शांती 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 सर्गीच्या राजात ते वाळता शांती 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 जेजूच्या पायातळा मेळटा रोमाकारांपत्र अध्याय 9 ओळ 1-5 रोमन्स चॅप्टर 9 वर्सेस 1-5 देव आनी ताणें विसलेली परजा क्रिस्ताचो भक्त हांव सत उलयतां फट मारिना पवित्रात्म्याच्या उजवाडान प्रेरीत जाल्ले म्हजें अंतस्करण हांव सांगतां तें खरें म्हूण रुजवात दिता म्हाका आसा एक व्हड खंत आनी म्हजें काळीज थामनांतले दुखीन भरलां म्हज्या भावाच्या म्हणजे रक्तमासा प्रमाणे म्हजे संबंदी आशिल्ल्यांच्या फायद्याक पडचे जाल्यार हांवूच देवाचो शिराव पडलोलो आनी क्रिस्तांतावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हडणें आसलें इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगीं करून घेतलेली आनी आपली महिमा उगडलेली तांचे लागीं करार केल्ले नियमशास्त्रांनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो ती सगळी धर्म पुर्वजांचे संततीची आनी क्रिस्त मनशा सैमान तांचे कुळयेचो समेस्तां वयर राज करतल्या देवाक जावं होगळा सदां काल आमेन देवाचें उतर हें देवाची वडणूक हालेलुया सर्वेच बोरा जय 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 हालेलुया सर्वेच बोरा जय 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 हालेलुया सर्वेच बोरा जय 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 सर्वेच बोरा जय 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 तुझो सर्वाच्या भक्तीने आणता तुझे नियमा उर्बे नाव पाता तुझे उपादे औंधे पातेता सोम्यातांचो मोग करता हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 हालेलुया सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सामतेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 14:22-33 पर्यंत Matthew's Gospel chapter 14 and verses 22-33 जेजू उदकाचेर चलता उपरांत जेजून शिसांक दोणीर सडाशें आनी आपणा फुडें पोलतडी वसाशें ताकीद दिवन लोकांक दांड सोडलो लोकांक दांड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हणून दोंगराक गेलो काळोख पडटना थंय तो एकलोच आसलो हेणें 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली पूण वारें विरोध वळतलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली पांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सुशी आयलो उदकाचेर तो सोलोन येतलो तें पळोवन ते इतले घाबरले की तें मेल्लें म्हणून ताणें भियान बोब मारली पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो धैर्य घेया हांव तो भियेनाकात तितल्या पेद्रू जाप दिवन म्हणालो सोम्या तूंच तो जाल्यार म्हाका उदका वयल्यान तुजे सशी येवंक फरमाय हे म्हणालो जेजू ताका
तो पेद्रो दोणी वयलो देवून जेजूस अशें वचूंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. पूण वारें जोरान वळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सोमिया म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें बोब मारली. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या, कित्याक तूं दुबावलय? उपरांत ते दोणीर सट्टास वारें रावलें. तवळ दोणीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडून म्हणाले, निजायकी देवाचो पूत तूं. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू उदकाचेर सोलोन तांचे सरशी आयलो. जेजू ते मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, केन्नाय तुमी कोणी उदकाचेर चलयल्लें पळयलां गे? या कोणी वाऱ्यार चलयल्लें पळयलां गे तुमी? या कोणी उज्यांत आसून लासानांतलो पळयला गे तुमी? पूण एकलो आसा उदकाचेर चलयल्लो, वाऱ्यार देंवन आयिल्लो आनी सोडून गेल्लो, उज्याच्या रुपार आसोनी लासानांतलो, सर्ग संसार रचलेलो, रचलेल्या हर एका रचनेक जीव दिल्लो, एकलोच तो. एकच सत्पुरो तुका आनी म्हाका आमकां केवळ आमची नदर आमची दिश्ट ताचेर दवरून जियोंक. दुसऱ्या खंयच्याची कोणाची आमकां गरज आसची ना, पडची ना. 2009 इसवेंत जेन्ना कराळ घडीत घडलें म्हज्या जिवितांत, सगळ्या संवसारान म्हाका म्हजो तिरस्कार केलो. संस्थान, वडिलांनी, मात न्ही म्हणजे हांव जिवीत जोडलेल्यांनी, म्हणजे देवाचें उतर आयकून सत जाणां जावं जेजू थंय वय आयलेल्यांनी जेन्ना म्हजो तिरस्कार केलो, सांडलो. तुमी जाणात गी हांवें कितें केलें? कुडान गेलो, दिंब्यार पडलो आनी कुर्सार उमकाळच्या जेजूचेर म्हजी नदर दवरून हांव मागूंक लागलो. जायतीं वरां दिंब्यार पडून म्हजी नदर ताचेर, म्हजी दिश्ट ताचेर दवरून वाट दाखय म्हाका, सुम्या वाट दाखय म्हणून मागोन त्या दीस हांवें ताचेर दवरली नदर. आजून पर्यंत ती नदर ताचेरच आसा, न्हय मनशांचेर. आनी त्या घडयेंत हांव न्हय मनशांचेर नदर दवरची, दिश्ट घालची या पतीनी दवरची हांवें सोडल्या भावा भयणी. हाज्या पयलें तुमी आयकलां ओझेच्या बुकांत 14:2 तुमी पडल्यात. कित्याक पडल्यात म्हणून देवाचें उतर सांगता, आयका. ओझेया चॅप्टर 14:2. इस्रायला, सर्वेस्परा तुझ्या देवाशी परतून ये. आमी ताचे थंय पयस गेल्ल्या वरवीं आमी पडुल्ल्या. कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं आमची पडलोय. दिश्ट ह्या संवसाराचेर आशिल्ली देखून आमी पडुल्ल्या. वय की न्ही पळया, जेजू वळखोवच्या पयलीं आमची सर्वांची दिश्ट खंय आशिल्ली? संवसाराचेर, संवसाराच्या वस्तूंचेर, ग्रेस्कायचेर, पदवेचेर, अधिकाराचेर, दडवाचेर, वय मू खाणाचेर, जेवणाचेर, वय की न्ही? आनी जेन्ना तूं चड आनी चड तुजी दिश्ट ह्या संवसाराचेर दवरून जियेताय, तूं पडटाय. तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात. पडटा आमी पातकांत. देखून आज भाव भयणीनो, आमी जायतीं जाणां पडल्या आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टी वरवीं. माथेवाच्या वांजेलांत 16:21 सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 कितें सांगता, आयका. कित्याक जंय तुझें दिर्वें आसा, खंय तुजें दिर्वें आसा, थंय तुझें काळीसी थंय तुजें आसतलें. काळीज आसतलें. आसा 12 जाणांची आमची दिश्ट खंय आसा? आसा 12 जाणांची आमची दिश्ट खंय आसा? आमच्या दिर्व्यांचेर आसा, आमच्या आस्तीचेर, आमच्या ग्रेस्काचेर, आमच्या दुडवाचेर, मात्र न्ही आमच्या बिझनसाचेर आनी खंयच्याचेर, खाणाचेर, जेवणाचेर, न्हसणाचेर, फॅशनाचेर. मार्ताची दिश्ट खंय आशिल्ली आनी मरियेची दिश्ट खंय आशिल्ली? चिंतून पळया. मार्ताची दिश्ट खंय आशिल्ली आनी मरियेची दिश्ट खंय आशिल्ली? वाचून काड. लुकास वांजेला 10:30 आनी 8 जावन 40 आनी 2 पर्यंत. जेसू आनी ताचे शिस पॉयंट करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेसूक आपल्या घरान घेतलो. तिका मरी नांवाची एक भयण आसली.
हे सोम्याच्या पांयासरशी बसून ती शिकवण ऐकतली. सोम्याच्या पांया बसली म्हणटा तिची दिश्ट खंय आसली आनी मार्थाची दिश्ट खंय आसा मुखार ऐका. पूण मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली. सरबारायचेर आसा तिची दिश्ट आनी आनी जेजूस कामाचेर आसा तिची दिश्ट, वावऱ्याचेर आसा तिची दिश्ट. आनी कोणाची दिश्ट सोम्याचेर आसा ती शांतपणी आसा, कलतेपणी आसा, सदेपणी भक्तीपणी आसा. आनी कोणाची दिश्ट त्या संवसाराचेर आसा खालूबुलू जावन सैर भैर जावन आसा. जेजून अरियेपडी सर्गाक दिश्ट वेली म्हणटा देवाचे उतर. लुकास वांजेला सुद्दां आनी वळ 21 लूक 10:21 कितें म्हणटा सर्गाक दिश्ट लावन तो म्हणालो म्हणटा देवाचे उतर. ऐका. तेच घडये जेजू पवित्र आत्म्यान थंय संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्य. बापा म्हणून ताणें खंय पळयलें सर्गा संवसाराच्या धनिया. जाणटी आनी बुद्धवंत जावन लिपोवन दवरलेली ह्यो संगती. पोरी तुमी ऐकले त्या शिकोन्यांत 2 माश्टलो आनी 5 उंडे वय मू ताका दिल्ल्या वेळार ताणें कितें केलें सर्गाक दिश्ट लायली आनी त्या 2 माश्टल्या खातीर 5 उंड्या खातीर बापागार गांदेली. असा बार जाणांची दिश्ट मार्गार आसा देखून तेय मार्गार पडल्यात. आनी कोणाची दिश्ट सर्गार आसा तांणी सर्गीची ग्रेस्काय जोडल्या. ऐका माते वाचो शुभ वर्तमान आवासवर 14:22-33 वयर कितें म्हणलां जेजू उदकाचेर चलता. पळय आनी उदकाचेर चलता. आतां आमी गायलें जेजू आजापाचो देव रसलेल्या रेका रसल्यान ताजेर तांव जीव जोडला वय मू. ताका असाद म्हणलें कितेंच ना वय मू. वय मू हें सकड उतार तुमी आयकता आनी सत म्हूण मानून घेतना जेजूक सगळें साथ दी वय मू. खंयचें असाद आसा खाली आजी सदां काळ तो तोच वय मू. त्या थळा जपान केल्या जाल्यार आतां जपान करूं शकता की ना आनी मुखार जपान करूं शकता की ना. देखीन तुजी म्हजी आमची दिश्ट ताचेर ठेवलेली आसूं दवरलेली आसूं. आतां ऐका. उपरांत जेजून शिसांक दोणेर चडाशें आनी आपणा फुडें पलतडी वचोशें ताकीद दिवन लोकांक दांड सोडलो. पूण शिसांच्या मतीक येवं ना आमकां पलतडी वच म्हणटा. हो कसो पलतडी पावता म्हणलें शिसांच्या मतीक येना. आसले एकच 2 वय मू. शिसांक सांगता तुमी पलतडी वचो आनी लोक पांय वाटेन धांवून कशें म्हणे पयलें पावला म्हणून आमी साबार पिठे आयकला. शिसांक तो 2 पलतडी वच म्हणटा आनी आपूण लोकांक दांड जातच तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण दोंगराक गेलो. पळय आनी हें गरजेचें. आमी चड वेळ लोकां सांगता आसचें न्ही. जेजू हरयेपटी लोकां सांगतात नातलो लोकांक दांड सोडटा शिसांक दांड सोडटा बरे विंगड जाग्यार एकलोच वेता. कित्याक गेलो तो दोंगराक तो एकलोच मागणें करूंक म्हूण मागणी दोंगराक करूंक गेलो. एकलोच येता. काळोख पडटाना तो थंय तो एकलोच आसलो. एकलोच आसलो. हेणे 2 तडी तावन सुमार पयस पावल्ली. पूण वारें विरोध वाळटलें जाल्ल्यान लारांक ती वयर सकला जावंक लागली. पळय न्ही जेजू तांचे सांगता नातल्या वेळार आकांत वारें वादळ मात न्ही कश्ट विघ्नां आनवारां सगळें आसा. हें तुका आनी म्हाका आमकां समजोवच्या खातीर दिलां. जेजू मागण्यार आसा पूण हांगा लोकांक ताणें दांड सोडला आनी थंयसर लोक त्या 2 सारोवारांत आसतना वारें वादळ उडटा. तांच्या सांगता जेजू आसाय जेजू नातलेल्या वेळार हें सक्कड घडटा. मुखार ऐका. फांत्याची 3 वरां उतरलेलीं जातीत जेजू उदकाचेर चलोवन तांचे पळय काळोख पडटना तो गेला फांत्याची 3 वरां पर्यंत तो दोंगरार आसा मागण्यार आसा. एकलोच आसा पूण भिरांत ना ताका कोण आसूं तो आसा. आमकां दिसाक एक एकल्याक आसूंक भिरांत. आमकां एक एकल्याक दिसाक मागणी करूंक या घरा रावूंक या खंय एकडे वावर करूंक आमकां भिरांत न्ही. ज्या घडयेत हांव 2009 इसवेतावन म्हजी नदर ताचेर दवरले हांवें त्या घडयेंतल्यान म्हाका भिरांत ना. पूण ताच्या पयलें म्हजी नदर ताचेर नातली. म्हजी नदर ह्या संवसाराचेर संस्थाचेर वडिलांचेर म्हज्या पदवेचेर अधिकाराचेर म्हज्या कामाचेर म्हज्या वावराचेर म्हज्या देण्याचेर म्हज्या तालंतांचेर म्हज्या कितें म्हणटात वटपणाचेर. असा बार जाणांची नदर पिडेचेर आसा देखून भिरांत. जेजूचेर आसल्यार भिरांत ना. कीर्तन 34:8-5 कितें म्हणटा. कीर्तन 34:5 ताचेर नदर लाया. तुजी म्हजी आमची नदर ताचेर आसा तर तुमचे मुखामळ परसळटा. केन्नाय आमी परसळटा सुटसुडीत उर्बेवंत.
आज जायते जाण आमी करू आतां जाल्यार हाका कारण आमची नदर ताचेर ना. आमी सोम्याक वेळ दिल्यार तो आमकां वेळ दिता, ताजो सांगात दिता. साबार जाण आमी ताका वेळ दिना. आमी रजेर आयल्यार सोम्याक वेळ दिवच्या बदलाक आमी संवसार भोंवता, पिकनिकाक वेता, हाका ताका भेट दिवंक येता, मागीर सुरसुरता. थंय वचून म्हजें समाधान वगडायलें, ताका मेळोन हांवें म्हजी भलायकी वगडायली. थंय बॉम्बे वचून तांच्या सांगाता बसून पियोन म्हजें पवित्रपण भाग्यवंतपण वगडायलें. साबार जाण मागीर सुरसुरता. मारता म्हणटाना तशें म्हणटाना मरी गाबारले सांगा, ती चुपचाप जाप कोणें दिली? मरयेन दिली की जेजून दिली? वास पाटी वस आनी वास लूक चॅप्टर 10 वर्स 39 जावन मागीर मुखार वास 40-42. मार्ता जायती सरबराय करच्यार पडली सरबराय करच्यार पडली, पुरपुरताली. आनी जेजूस अशी येवन म्हणाली, सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला, हय. हाच्या विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. देखून तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात, सोम्याच्या मोगांत आसात, सोम्याच्या सेवेंत आसात. कोणीय तुमची टिका केल्यार तुमी जाप दिवची गरज ना. सोमींत तिका ताका तांकां जाप दिता. मतीन कशें या तुमी मागण्याक येतात, तुमकां शुक्रारा रेतेर, सोनवारा रेतेर, काले मंगळारा घरा मागणे आनी काले बुधवारा थंय विनोवणी म्हणून कोणी तुमची टिका करता जाल्यार कोणाय की तुमी जाप दिवंक, घरच्यांक जाप दिवंक वचनाकात. देखून जेजून तांकां सांगलें ते शीस न्हिदोन आसतना, मुज्जे सांगात एक वर, म्हणजे सांगात एक वरी तुमकां जागे रावंक जालें नांगी म्हणून. संवसारी राटावळी आसतना एक वर तरी. देखून हांगाय हांवें हांगा स्टाफांत आसल्यांक कड्ड्याक घालां एक वर. तांणी हेजें म्हणना कित्याक म्हळ्यार तांची सेवा दुसरी, आमची सेवा दुसरी. आतां विनवण्यांत आसल्यांनी विनवण्यांतच आसूंक जाय, हेरांनी विनवण्यांत सर्वेत. हांगा देवाचे उतार दितल्यांनी हें तांचें मेन काम. गायन करतल्यांक तें काम, संगीत करतल्यांक तें काम. हांगा वॉलंटियर्स आसात तें तांची सेवा तांणी समर्पीत जाल्यात. उरल्या कामान ती भागीदार जाता जाल्यार तें तांचें बरें पोन्यान वर्ते. पण कितें म्हणटात तांचें बरें म्हण घालतेपण. देखून आतां मुखार वास थंय पयल्या आयच्या शुभ वर्तमानांत उदकाचेर तो सोलोन येतालो तें पळोवन ते इतले गाबारले की मोद्यान रातीर न्ही पांत्यार 3 वरार 3 वरार तुमकां कळीत आसा म्हणून केदाळे गाड निद्रे म्हणटात वय मू, गाड न्हीद वय मू, जाग म्हाका आसना. त्या वेळार ते भविश्य सोंपन म्हूण चिंतात म्हणून. त्या वेळार सगळे निशब्द म्हणटात. जेजू उदकाचेर सोलोन येताना ते पळोवन ते इतले गाबारले की ते मेल्ले म्हणून तांणी भियान बोब मारली. पळयांनी तांकां साध्य, तांणी केन्नाय पळोवंक ना, तांकां केन्नाय असत कळीत ना. ओ तांबडो दर्यो 2 अर्दां केल्लो कोणें? सुक्या जमनीर ताका सालाशें केल्लें कोणें? तें जे उडासा केना. रचलेल्या रेखा रचनेक जीव दिल्लो कोणें? ताच्या पयलें तांच्या जिवितांत जालां तें तुफान, सरोवरांत तुफान उठलें आनी जेजू तो न्हिदेंत आसलो ताका उठयलें आनी ताणें उबें रावन वारें वादळ शांत केलें. तें तांकां उडासाक ना. तो मेल्ले म्हूण चिंतात आनी भियेतात. आनी त्या वेळार जेजूक पळोवनूच जेजूक वळखनासतना ते भियेले. जेजूक वळखले तर ते भियेते नातले. वास आतां पूण तेच घडये जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भियेनाकार. आपणाची वळख दिता आनी म्हणटा धैर्य घेया. हांवूच तो म्हणल्या उपरांत पेद्रू कितें करताय का? तितल्यार पेद्रू जाप दिवन म्हणालो, सोम्या तूंच तो जाल्यार जाल्यार ताका आनी पातयेनी ना. आका जेजूस म्हण आनी पातयेनी येवंक ना. तूंच तो जाल्यार गलिगेर म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक साबार पुडेंत जाल्यार तुंच वय जाल्यार आमच्या भावार्थाची परीक्षा हांगा जाता. मेळ्ळ्यार दिल्यार आयल्यार गेल्यार हांगा पेद्रू ताणें सांगता. देखून तो मागीर बुडटा. तुंच वय तर म्हाका उदका वयल्यान तुजे सरशी येवंक फरमाय. आनी जेजून कितें म्हणलें? ये म्हणालो जेजू ताका. हांवूच म्हूण हांव रुजू करता, तूं ये ये.
आतां जाल्यार पेद्रू कितें करता तवळ पेद्रू दोनी वयलो देवून जेजूसरशी वचूंक उदकाचेर सोलोंक लागलो. सोलोंक लागलो सल्ला उदकाचेर पेद्रू उदकाचेर केदोळ पर्यंत सल्ला जेन्ना ताजी दिश्ट जेजूचेर आसली त्या वेळा पर्यंत तो सल्ला जेन्ना ताजी दिश्ट ताजी नदर जेजू तण खाट्टा आनी उपरांत बरयलां थंय पूण वारें जोरान वाळटलें तें पळोवन वाऱ्याचेर पडटा. तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. आमच्या जिवितांत तेंच जाता भाव जेजून ताका म्हळें ये आनी जेजू पळोवन तो म्हणालो मात न्ही दोनी वयलो देवलो वय मू उदकांत सरलो म्हणटा देवाचे उदक वय की न्ही केदोळ पर्यंत सरलो केदोळ पर्यंत सरलो ताची दिश्ट ताची नदर जेजूचेर दवरता पर्यंत तो सरलो आनी ती दिश्ट जेजूचेर आसतना ताज्या भावार्थाची परिक्षा जाता भावा भयणीन. वारें आपशेंत येवना वारें येवंक लायलें येवंक केलें सोमयान. तूं मुजेर आसली दिश्ट काडन वाऱ्यार घालताय की मुजेर आसली दिश्ट काडन पिडेचेर घालताय की मुजेर आसली दिश्ट काडन दुस्मानाचेर घालताय की मुजेर आसली ती दिश्ट काडन आनी कोणाचेर घालताय की म्हण तुजी म्हजी आमची परिक्षा जावचे खातीर ती येवचें. म्हजेर कश्ट आयलेल्या वेळार या म्हज्या कश्ट आखांता वेळार हांव दृढ रावलो म्हज्या सोम्यात न्ही ह्या संवसारी मनशांच्या खंयच्याच संस्थांचेर अधिकाऱ्यांचेर ह्या फुडाऱ्यांचेर आनी कोणाचेर. बुडटाना जेजू कितें म्हणटा ताका सोम्या म्हाका बाचाव कर म्हणून ताणें बोट मारली. बुडटाना सोम्या चोड आसायलो ताका वाऱ्याचेर ताणें ताजें बोळ ह्या ताका कितें म्हणटात वाऱ्याचेर ताजी दिश्ट दवरली देखून तो बुडलो. आतां मुखार वास तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें तो उलो मारताय तक्षणा फाल्यांनी. काल सांजेर एक भयण म्हाका हाच्या पयलीं तिणें फोन केल्लो तेज्या पुताक काम ना काम मेळचे खातीर आनी काल तिणें फोन करून म्हाका परत्यान सांगलें काम जालां फादर ऑस्ट्रेलियाक काम जालां फादर. तरी कितें न्ही आतां काम जाल्ल्या उपरांत आनी एक हप्तो आसा ताका वचूंक ह्या हप्त्या मदें तो इश्टां सांगता आसा ताच्या गर्लफ्रेंडा सांगता आसा पियोन आसा तें आनबावटे सांगता हिंदुआ सांगता आनी कोणा सांगता आसा फादर. म्हजें आयकना बापायचें आयकना कोणाचें आयकना फादर काम जालां फादर. हांवें सांगलें ताजे खातीर मागा म्हणटा ये बाय ये सांगाता म्हणा मागया म्हणटा म्हाका येवंक पुरसत ना फादर. काल सांजेर म्हाका येवंक पुरसत ना तुमी मागा. पळया भावन परिस्थिती. मुखार आयका आनी म्हळें म्हळें उण्या भावार्थाच्या कित्याक आमी बुडटा उण्या भावार्था वरवीं कित्याक आमी पडटा उण्या भावार्था वरवीं. पातयेनी सोम्याचेर ना आमचेरच आमी पातयेनी दवरलेल्या वरवीं. साबार पटी आमच्या जानवायाचेर आमच्या कितें म्हणटा बोळाचेर सक्तेचेर आमच्या कितें ग्रेस्कायाचेर या आमच्या पदवेचेर अधिकाराचेर या आमच्या अनुभोगाचेर आमी पातयेनी दवरून जियेत आसतना आमी बुडटा भाव भयणी. आमच्या पयनार ताका आपोवंक आमी सुकता आमच्या काम करतना ताका आपोवंक आमी सुकता देखून आमची कामां सफळ जायनात. आज तो एक ल्हानशें मागणें करून पळया वैगिनीक पळया हांवें कितल्या जाणांक हांवें सांगलां कितले पटी ड्रायव्हिंग टेस्टान फेल जाल्यांक हांवें सांगलां म्हाका तांणी फोन कर सांगतना तूं इतलेंच मागचें तूं सिटीर बसल्या उपरांत सोम्या म्हजे हात तूं तुज्या हातान धर म्हजे पांय तुज्या पांयांचेर दवर आनी कशें हांवें चलयचें आज ही परिक्षा तूं दी म्हजे खातीर म्हणून मागा आनी बसा सगळें पास जाल्यांत. वास मुखार. उपरांत ते दोनीर सडतस वारें रावलें तवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडो म्हणाले. आमी जायतीं पडटा दुबावा वरवीं देखून जो आसा तसो हांव म्हणलो तोच वडो सांगूना तो मेल उदकाचेर सोलोवन येतना जेजू उदकाचेर सोलोवन शिसासशी आयलो म्हणटाना आनी ती वळ वास मुखार शिसांनी ताका हांवूच तो म्हणली ती वळ की धैर्य घेया हांवूच तो बळे भिये नाकात. म्हळ्यार सर्त कितें आतां शिसांक सांगलें उतार न्ही हें पवित्र पुस्तकांतलें सत जो आसा तसो हांव म्हळ्यार कोण करो देव नीज देव एकच देव वय मू त्या कार्यानी जा देवाची कित्याक तो प्रतिरूप देखून तो म्हणटालो भिये नाकात हांवूच तो. ताजे उपरांत कितें जालें निमाणी वळ उपरांत ते दोनीर सडतस वारें रावलें तवळ दोनीर आसलेले जेजूच्या पांयांक पडो म्हणाले निजाय की देवाचो पूत तूं. असलें ते घडीत घडटा आयच्या पयल्या वाचपांत आयकोव्या आमी रायाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 19 वळ 9 तावन 14 पर्यंत 1 किंग चॅप्टर 19 वर्सेस 9 to 14 आयका. रात सारचे खातीर तो थंय एका बुयारान भितर सरलो. हांगा जेजू राती
दोंगरार मागण्या सोडलो हांगा एलिया रास सरच्या खातीर भुंयाराक भितर सरलो तेन्ना सर्वेस्पराचे उतर ताका आयकूंक मेळ्ळें. खंय आसल्या रे पळया न्ही तूं एकलो आसतना एकसोरो आसतना पळया न्ही सरस्पर तुका जागयता तुका सत्राय दिता. काल बसोन सत्राय म्हणल्या विशयांत भावान बरी शिकोवन दिल्या तुमी आयकले म्हणून दनपारा. देखून खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार सरस्पर तुका जागयता सत्राय दिता. सरस्पराचो ताळो ताका आयकूंक मेळ्ळो. एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय? हांगा कित्याक भुंयारांत आसाय? कित्याक तूं वरविंगड जाग्यार लिपोवन आसाय? आतां भुंयार म्हणल्यार समजता तुमकां भुंयार म्हळ्यार कितें? काळोख. एलिया हांगा धांवला. कित्याक तूं हांगा आसाय? काळोखांत आसाय भुंयारांत आसाय? कित्याक तूं लिपोवन रावलाय? आ धांवन आनी एवेनी तेंच केलें. आमी आयकता उत्पत्ती ग्रंथावस्वर 3:8-9 ऐका. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेंत चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाच्या नदरे मुखली लिपली. पळया न्ही लिपुल्ली ती. आदाम आनी येव सरस्वती नदरे तावन लिपुल्ली. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी त्या विचारलें, दादल्याक उलो करता आनी म्हणटा तूं खंय आसाय? आदाम तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, कितें जाप दिली ऐका. तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. आवाज आयकलो भियान. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी विणगो आसलो लिपलो. पातका वरवीं विणगो. ताजें विणगेपण ताका दिसलें. ताजे पाताक ताका दिसलें. खंयसर चुकलां म्हूण ताका दिसलें. देवा मुखार येवंक ताका भिरांत लज अवमर्याद देखून लिपला. हांगा एलिया लिपला. तूं हांगा कित्याक आसाय? एलिया कितें म्हणटा? ताणें जाप दिली, हांव सर्वेस्परा दळपरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला. तुवें म्हाका विसरलोय न्ही. तूं खंय आसा म्हूण तुका सोदून आयला. तुका तुज्या उर्बेन भरला. पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला, तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रावाद्यांक तालवारींनी जिवेशी मारल्यात. पळया न्ही ह्या घडीत आतां तो धांवला. त्या प्रवाद्यांक जेजेबेलान परत जिवशी मारले वय मू तुज्या बियान वय धांवला. कितें म्हणालो आतां? हांव म्हज्या सरस्पराच्या दळपरांच्या देवा पासत उर्बेन भरला. देवा पासत उर्बेन भरला. ताणें म्हाका विंसला प्रावादीस जावन. पूण ह्या जेजेबेलान कितें केलां? सर प्रावाद्यांक तिणें मारून उडयलां. आतां म्हाकाय नाश करूंक ती म्हज्या फाटल्यान आसा. देखून हांव म्हज्या सरस्पराक सोदून आसा. ताच्या उर्बेन हांव भरला. हांव एकलो मात्र उरला. एकलो मात उरला आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात. पळया न्ही. देखून भावा भयणीनो हें सत तुमी आतां हर एकल्यानी मानून घेसय. जल्म आताना आमी एक एकले आयल्या गी कोणाक सांगाता घेवन आयल्या. आमी हो संवसार सांडून येता न्हय एक एकली वेता गी कोणाक सांगाता घेवन वेता. जल्म आताना एकलो आयल्या तर मरताना एकलो वेताय तर जियेताना एकलो रावंक कित्याक भियेताय? जल्म आताना हांव एकलो जल्माला एकलोच आयला. मरताना हांव एकलोच वेता तर जियेताना हांव एकलोच आसूंक कित्याक भियेता? हांव भियेना. कित्याक हांव जल्माताना आसलो कोण म्हजे समे. हांव मरताना आसतलो कोण म्हजे समे. देखून हांव जियेताना म्हजे सांगात आसतलो कोण आसा कोण. हें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें धैर्य आनी जिवीत भावा भयणीन. देव ताका ताजे कडेन उलयता. लिपोवन राव नाका. भुंयारांत राव नाका. काळोखांत राव नाका. कोणा मुखार उबो राव. सर्वेस्परा मुखार एलियाक देव कितें म्हणटा? कोणा मुखार उबे राव. तुका म्हाका आमकां देव कितें म्हणटा? कोणा मुखार उबे राव. देखून तो दाविदान हर एक पडे ताज्या दोळ्या मुखार कोणाक दवरलो? Acts chapter 2:25 ऐका. Acts chapter 2:25. ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा, सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटा. तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. हांगा सरस्पर एलिया कितें सांगता? सरस्परा मुखार उबो राव. देखून तुज्या कश्ट आखांता वेळा तुवें खंय वचून उबें रावचें. हांवें तुका सांगलें न्ही 2009 इसवेंत हांव वचून खंय सर पडलो दिबेर पडलो ताचे मुखार. उपरांत 10 दीस थंय शिवानांत वचून कोणा मुखार हांव सर पडलो आनी कोणा मुखार हांव दिबेर पडलो. देखून ताणें म्हाका जालें हांव तुजे खातीर मेला. तूं म्हजे खातीर जिये. तूं म्हजें काम कर. हांव तुजें काम करता. हें दिल्लें म्हाका उतार. देखून हांव हर एकल्यानी सेवेंत आसलें हर एकल्यानी ताका धरीचे ताका धन जियेचे. कोणाक? हांगा सरस्परा एलिया सांगल्या बरी वच सरस्परा मुखार उबो राव. उपरांत सर्वेस्पर ते वाटेन उतरून गेलो.
सर्वेच प्रमुख्यान एक वोट पळय आनी गी सरस्पर उतरोवन वता पूण ताका खंयच्या हातूंत परिस्थितीन सरस्वती वळख जाता पळय आयका सर्वेच प्रमुख्यान एक वोट बलिश्ट जड वारे मारले ते जड वाऱ्यान सरस्पर नातल्लो देखून तूं खालू बोलू जाताना सैर पड जाताना उसांबळ जाताना सरस्पराक तुका पळोवंक या अनुभव करूंक आपणावंक जायना शांत राव त्या जड वाऱ्यान तो सरस्पर नातल्लो जड वाऱ्या उपरांत भुंयकांप जाली भुंयकांपनी ती सरस्पर नातल्लो भुंयकांपी उपरांत उसो आयलो उजान ती सरस्पर नातल्लो पूण सर्वेच प्रभू उज्यान नातलो ना भाव म्हणे असल्या गणितांनी सरस्पर तुका अनुभव करूंक मेळना तुवें शांत रावल्यार मात असली गणितां तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत घडटना आमी शांत रावल्यार मात उपरांत आयका उज्या उपरांत एक हळू ल्हान आवाज आयकलो हो आयकतच ताणें दगल्यान आपलें तोंड दांपलें हो आवाज कोणाचो सरस्पराचो देखून तूं आनी हांव आमी शांत रावता तर खंयच्याय परिस्थितींत देव सुद्दां त्या परिस्थितींत आमकां राखता सांबाळटा मुखार वास 14 बिवळ जाली हो आयकत आसतना एका ताळ्यान ताका म्हळें एलिया तूं हांगा कित्याक आसाय ताणें जाप दिली हांव सर्वेस्परा दळपराच्या देवा पासून उर्बेन भरलां पूण इस्रायलितांनी तुजो सल्लो सांडला तुज्यो वेदी मोडल्यात आनी तुज्या प्रवाद्यांक तालवारीन जिवेशी मारल्यान हांव एकलो मात्र उरलां आनी ते म्हजो जीव काडूंक सोदतात पळयांनी एकल्या उरल्याक ताणें सांबाळलो की ना सरस्परान उरल्यांचो जीव काणटा तेजे बेलान तांकां नासकां उडयला पूण सरस्परान एलियाक आपल्या प्रवाद्याक राखलें गी ना सांबाळलें गी ना देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वाचता रोमाकारां पयल्या पत्रां 9 वळी 1-5 वयर कितें बरयलां देव आनी ताणें वेंचलेली परसा देखून ताची परसा जा क्रिस्त सो भक्त हांव सत उलयतां देखून हें सत पावलान सांगलें तेंच सत हांव तुमच्या मुखार सत उलयतां फोट मारिना ना ही फोट न्ही हें सत सांग पवित्र आत्म्याच्या उसवडान प्रेरीत जाल्ले म्हजे अंतस्कन हांव सांगता ते खरे म्हूण रुजवात दिता देखून हें सकट तुमकां उडापण करचें हांवें न्ही पवित्र आत्म्याचें प्रेरांनी ह्या जाग्यार भाव भयणी सर्गींच्या राजाचे गुट जाता मिस्तर बापाची खरी वळख जेजूस सोमी सोडवंदार म्हणून मात न्ही ताज्या मारी पात ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आमकां देण्या रुपार मेळिल्ल्या वेळार आमी बापा पुता पवित्र आत्म्यासो एकवटता म्हणून आमी एकवटलेल्या वेळार सर्गींच्या राज संवसारांत आसतनाच आमी जोडटा म्हणून हें रुजू करता कोण पवित्र आत्मदेवाचे उतरां मारी पात आयका मुखार म्हाका आसा एक व्हड खंत आनी म्हजें काळी स्तंभान घातलेलें दुखीन भरलां म्हज्या भावांच्या म्हणजे रक्त मासा प्रमाणे म्हजे संबंधी असलेल्यांच्या फायद्याक पडचें जाल्यार हांवूच देवाचो शिराप पडलेलो आनी क्रिस्त तावन वेगळो जाल्लो तसलो जाल्यारय व्हड न्हय आसलें कित्याक पावल निराश जाला ताचे बरी 7 जाणां जावन सोम्याक समर्पीत जाल्लो आनी लोकांनी जायचे म्हणून तो आशेता एका शिसाचें काम कितें आतां आमचें जाल्यार आमची दादोस काय कितें हाज्या पयल्यान सांगलां तुमी सोम्या सो कितें आमी जोडलां तें तुमी जोडीचें म्हणून आमकां मेळिल्लें जैत तुमकांय आमकां मेळिल्ली सुटका आमकां मेळिल्लें तें जिवीत तुमकांय ना जाल्यार ही वावर कित्याक आमी इल्ले पिट्टा शिसुराती जाल्यार आमकां मेळना आमकां कितें मेळचें पूण नंगे संवसार हें न्ही हें दायज पुंग्याक मेळ्ळां देखून साम पावलाची कंत ती भाव भयणीन मुखार एका इस्रायल कुळयेची ती देवान तांकां आपली भुरगींकन घेतलेली आनी आपली महिमा उगडलेली ये देवान तांकां भुरगींकन घेतल्यात आपणाची महिमा ताका उगडापी केल्या जाल्यार इस्रायल परजा हाजे पयलीं जायते सांगलां ही परजा आयजा चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 एका आकाश आयक भुमी कांदे ही म्हजी परजा हांवें जल्म दिली म्हजी परजा म्हाका विसराल्यान म्हण कशें देव ताजे खंत उसारता एका आयजा चॅप्टर 1 वर्स 2 and 3 आकाश आयक पृथ्वे कांदी कित्याक सर्वेच पर उलयता सरस्प उलयता हांवें पुतांक वाडयल्यान आनी तांकां वागयल्यान पूण ते म्हजे विरोध उपराटल्या देखून कंत देवाक देखून हांगा आयल्या उपरांत आमी जेजूस पयस वतात जाल्यार जेजू करो मोग करिना जाल्यार आमच्या भावार्थांत आमी तीर रावना जाल्यार आमच्या समर्पणांत आमी आनीक उर्बेवन जायना जाल्यार ताका कंत ही भाव भयणीनो हेंच उतार इजाय मारिपात दिल्लें तेंच उतार आमच्या मारिपात तो कितें म्हणटात तुमकां आयकाशें करता कित्याक आमी आनीक उर्बेवन जायचे आमी आनीक चड आनी चड आमी देवाच्या मोगान बरो जाय आमी चड आनी चड आमच्या समर्पणांत आमी हय सुटसुटीत जायचे म्हणून तितलेंच देखून हांगा सांपाल तेंच म्हणटा इस्रायल परजा कितें जालें देवान तांकां आपली भुरगींकन घेतलेली आनी आपली महिमा उगडलेली तांचे लागीं करार केल्ले नियम शास्त्र आनी आराधनाच्यो रिती दिल्ल्यो आनी बसवण्यो केल्ल्यो वळख न्ही तांकां नियम मात दिल्ले न्ही बसवण्यो केल्ल्यो ते नियम पाळल्यार देव आपणाच्यो बसवण्यो जारी करता की ना कालच्या दिसा बरें तुमकां आयकूंक मेळना
ती नियमां पाळल्या वेळार ताणें केल्ली हर एक बसवणी तो पाळटा आनी ती सगळी धर्म पुर्वजांच्या संततेची आणि क्रिस्त मनुष्य सैमान तांचे कुळी असो सोमेस्त वयर रास करतल्या देवाक जावं होगलाप सदांकाल आमेन. क्रिस्त मनशा कोळी असो एक्चुअली देव ओडोल आयकले निजायकी सिसांनी कितें म्हळें तें निमाणे उतार ऐका ओडोलच्या आनी तो माथे वाचो वांजेला वाचो 14 वळ 33 कितें म्हळें निमाणे सिसांनी निजायकी निजायकी देवा सोपूत तूं हांगा इस्रायल परजेन आनी की तो मनीस जावन संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत ताजी खरी वळख बापाची खरी वळख जेजून दिल्ल्या उपरांत ताका क्रिस्त म्हणून सोमी म्हणून सोडवंदार स्विकार करिनासल्या वेळार खंडीत जावन देव सुरता देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां हें सत कळीत जालां जेजू थंय आमकां जिवीत प्रत्यक्ष जालां मात्र न्ही आज जेजू थंय आमचो भावट बसो आमी दोन जियेत ताचो सांगात ताणें आमकां बसयला आदार ताणें आमकां बसयला जिवीत ताणें आमकां बसयला सर्गत्या संवसारांत आसतना ताणें आमकां बसयला देखून हें तुवें जोडच्या खातीर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ गट आसूं दी तीर आसूं दी पेद्र बरी आमी दुबावचें नाका सदांच वय जेजू पूत देवासो क्रिस्त जावन सोम्या हांगा संवसारांत येवन अभिशिक्त जावन आमचे खातीर रगत वारून कुसार मरून आज आमी ताका एकल्याकच आमचो सोम्य म्हणून स्विकार करता तर आमची नदर ताचेर दवरून आमी जियेता तर आमकां जिवीत आसा बरोवन बरोवन अमतोच्या मापान आसा तेंच जिवीत जेजू तें जोडूंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भेटेना बापा तुका जिणे किरकोळे आमचे ओपन दिता वास्तुका सर्वेस्परा सृष्टी रचनारा भेटेना वास्तुका सर्वेस्परा देया दातारा दयेव पोनगी आमकां सर्वेस्परा सृष्टी रचनारा भेटयता आमकां स्तुता सर्वेस्परा देया दातारा दयेव पोनगी आमकां देणे उण्या वायनाचे भेटयता बापा तुका जिणे निर्मळे आमचे ओपन दिता वास्तुका म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असलें जामून तुमी मागात सर्गींच्या मोगळा बापा आमचो भावार्थ बरसो पातीन विश्वास सदांच तुज्या पुताचेर दवरूंक आनी पेद्र बरी केदींकच आमच्या भावार्थांत आमी दंडल नाशें सदांच आमची दिश्ट तुज्या पुता जेजूचेर ठेवलेली आसूं त्या वरी तुज्या एकवटान जिवंक आनी तुजो मोग अनुभव करून सदांच सर्गींचे राज ह्या संवसारांत आसतना जोडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां खारमेलच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपल्या हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जेत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें गीत ताणें कास्ताळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला
तुका जय, उत्सर्गे तुका जय, सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय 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 जय, उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय, उत्सर्गे तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिती आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मना सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत, पथकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारवतले, हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडतासो गोड परगटुया. Jesus meno, Jesus जीवन सारा, Jesus नव्या येतलो. बापा ज्याच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणा आमी भक्तीपण उडास करता, हो जीव तसो उंडो आनी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र रत्नावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके पृथ्वीच्या विस्तारलेले तुजे पवित्र म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावटान सवय आमचो बावट घट कर कर, त्याचे कोटान आमी जी शंकर त्याच उजवाडान आमी सला शंकर त्याच दैवीक प्रिती मोगान सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवन असो भरोसो धरून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. आमकां आमरे देवाची संगाती पगन धर्मदुतान सर्व कळेन तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोम्या सुंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें त्या प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बाबा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संपन्न येवं, तुझी खुशी सगळ्या जगात तशी संसारात जावं. आमचो दिसपडटो राज आज आमकां आनी आमी आमचे तुझ्या आमची पातकां भोगोस आनी आमकां सरस्परा सर वाईटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मनाच्या हातांतली नात्यार मोरणांतली सर ताच्या कोटपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रिस्काच्या आशांतली मारेकार कसे पिडेशिडले सर ताच्या काळोखांतले सर ताच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार. देखून या जिवितांत सबस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलते सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जिताय राज वर्सले त्या ससण्याच्या आसनाक. समेची शांती सदां घाल तुमचे समें आसो. एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक येता ती आमच्या जट्ट्यानी क्या साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकीन वकात जावं. फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आमी सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्तुची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन.
जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना, जेजू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना, जेजू म्हाका चलयता हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हाका आयकता उलो मारतना, जेजू म्हाका पळयता न्हिदोन आसतना, जेजू म्हाका सांबाळता पयणार आसतना, जेजू म्हाका चलयता हुस्क्यार बसतना, जेजू म्हजे संगता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता, जेजू म्हजे संगता सदांच आसा, म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता, हांव सदांच वाजवतना वाजवतना वापरतना जेजू म्हाका सांबाळता, हांव सदांच वाजवतना वाजवतना वापरतना जेजू म्हाका सांबाळता. प्रार्थुया. भौमोगळा बापा जो आसा तसो हांव म्हणल्या, तुजी खरी वळख तुज्या पुता जेजू ते आज तुवें आमकां दिवन आज सतांत आनी नितीन तशेंच भावार्थांत आनी बरोवशांत आनी पातयेन तुवें आमकां एकवटाय लाय, तुज्या उतरा वरवीं सर्गीच्या राजाचे गोट सता मिस्तर तुवें आमकां कळीत केल्याय. देखून ह्या फुडां सदांच तुका आमी विश्वासीर रावंक आनी तुज्या एकवटांत जिवंक उजवाडान चलोंक आनी बरें आदारूंक तुजी करपा मागता. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं, सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमी संयुक्त वेच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणाचेर, त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्ल्या दानीचेर, सेवा करतल्या सर सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, तशेंच सांगा येवन जेजू कोळ केल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची ओड